मोगळा सोम्या वो वेळ तुज्या पवित्र हातांनी आमी समर्पण दिता. आमकांच तुज्या हातांनी समर्पण दिता. आमी बसचे आसरले जागे, आमचे आलोचन्यो, आमची काळजां आमकां सगळें तुज्या हातांत अधीन करून समर्पण दिता. पवित्रत्म्या तुका स्वागत ह्या जाग्याचेर म्हणटा. आमकां समजोंक कितें तूं आमकां आमी समजय म्हूण आशेताय, कितें आमकां प्रकट करूंक आशेताय, कितें आमी करी जय म्हूण तूं आशेताय तें करूंक आमकां तूं साध्य कर स्वामी. हांव वळखून घेता हांव लिमिटेड, पूण कितें तूं करूंक शकताय तें आमकां आटापूंक आमी शकना. आमच्या जानवायक मिकवल्लें, आमच्या शातेक मिकवल्लें तूं करूंक शकताय, कित्याक तूं सर्वशक्तिवंत. तूं तुज्या सभेंत तुज्या मोदें लोकांच्या जिवितांत काम करताय आनी ह्या दिसांनी तें काम करचें एक आश्वासन, एक खात्री आमच्या काळजांत तुवें दिल्याय. तुज्या सेवकां मुखांतर आमचे कडेन उलोवन आनी दुसऱ्या सेवकां कडेन उलोवन प्रवादात्मक रितीन तूं आमचे कडेन उलयताय ह्या दिसांनी सोम्या. हर एकाक आमी आमकांच अधीन करता. तुजी कुशी आमचें थंय जावं दी, तुजें राज बळवंत रितीन आमचे मदें येवं दी आनी तुजें उतार परगट जावं दी. तुज्या उतराची सकत आमचें थंय काम करून दी. तुजी महिमा आमचे मदेगात प्रगट जावं दी तुज्या सभेंत आनी आमचे थंय आमी तुजें उतार ध्यान करचें ह्या वेळाचेर. सोम्या तूं काम कर, तूं आमचे कडेन उलय. हो वेळ तुज्या हातान समर्पण दिता हांव, मागता हांव जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. थँक्यू जीसस. सो आज आमी ध्यान करचो विशय जावन आसा यहोवा निस्सी. यहोवा निस्सी म्हणून आमी म्हणटा केदाळे. यहोवा निस्सी आमचो जैत असो बावटो तो, ह्या जैत दिवचो झुजारी, जैत दिवचो आमचो जैत असो बावटो म्हणून आमी म्हणटा. पूण आज कितें हांव म्हज्या काळजांत सोम्यान घाल्लो विशय तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता की ताचें टायटल जावन आसा जुस्तल्यांक मात्र जैत दिवचो यहोवा निस्सी. जेहोवा निस्सी gives victory only to those who fight. ओके, सो हो विशय जावन आसा. झुजाविने जैत ना. जैत दिवचें देवान वयतरी ताच्या लोकान दुस्मनाच्या विरोध हर एका झुजांत झुजोंक आसलें आनी आजय आसा, तें बदलोंक ना. ओके, सो हो विशय आमी तकलेन दवरल्यार आमी कितें ध्यान करूंक वता आज आनी जावयेत आनी एका स्टडींत मुखार आमी पळोवंक येता. तातूंत तें आमकां सडीत समजतलें. ओके, आमकां वगेत बसोंक न्हय, आमकां पळोवन रावोंक न्हय, आमकां संदेश आयकोंक मात्र न्हय, आमकां एक एक्टीव एक जबाबदारी आसा ती आमी करूंक जाय. आमी करनातल्यार कोणूच करूंक शकना. ओके, देव कितें करता गी तें तो करता, उतार ताचें दिता, पवित्रत्म्याची सकत आमकां तो दिता. पूण आमी घेनातल्यार, आमी तें उतार सांबाळून धरनातल्यार, आमी त्या उतरा प्रमाणे मेटांक काडिनातल्यार कितें तो करूंक आशेता गी, कितें तो दिवंक आशेता गी तें तो करूंक शकना. ओके, ही इज लिमिटेड. ही हॅज लिमिटेड हिमसेल्फ बाय हीज प्रिंसिपल्स. तो खंयचीच एक तत्वां या ताणें काम करची रीत, ताणें करचें योजन खंयच्या रितीन तो करनाय लागी, खंयच्या रितीन तो आमकां शिकयता गी त्या रितीक आमी वळख जायनातल्यार तो कितेंच करना, तो करूंक शकना. ओके, तें आमी समज जाय, ताचो स्वभाव आमी समज जाय, ताची तत्वां ताणें काम करची रीत, पवित्रत्म्यान काम करची रीत आमी समजोंक जाय. ओके, सो इस्रायल लोकांक ताणें बसायल्ल्या गांवाक व्हरतना ताणें म्हळें कितें म्हळें ताणें अब्राहमाक आनी ताच्या संततीक ताणें म्हळें हो देश तुमकां दिता. ड्युट्रोनॉमी 1:8 आमी वाचया आनी हांव ते एक प्रस्तावन घालून मुखार ह्या संगते विशयांत हांव मुखार वता. द्वितीय नियम ड्युट्रोनॉमी 1 अध्याय 8वें वचन हांव हांगासर वाचतां. तो सांगता देश तुमकां दिता म्हूण. मोइजे मुखांतर कितें अब्राहमाक ताणें पयलेंच बसायिल्लें
12व्या अध्यायांत आमी पळयता उत्पत्ती ग्रंथांत, उपरांत 13व्या अध्यायांत पळयता, 15व्या अध्यायांत पळयता, उपरांतल्या अध्यायांनी पळयता. ओके, परत तो सांगता, परत तो सांगता. अब्राहमाक सांगता, अब्राहमा उपरांत इजाकाक तो सांगता, उपरांत जाकोबाक तो सांगता. ओके, आनी हांगासर ताका सांगलें तें मयीच्या मुखांतर हांगासर आमकां 8व्या वचनांत, द्वितीनियम 1 अध्याय 8वें वचन अशें सांगता. हो सगळो देश तुमकां दिता, वसा आनी तुमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक, इजाक आनी जाकोबाक आनी तांचे उपरांत तांचे संततीक हांवें सोपूत घेवन बसयल्लो देश स्वाधीन करा. ओके, स्वाधीन करा. सो हांवें तुमकां दिला म्हूण सांगता, हांव तुमकां दिता म्हूण सांगता, पूण तुमी वचून तो स्वाधीन करूंक आसा म्हूण सांगता. ओके, सबार सांगते आमी स्पिरिच्युअल वॉरफेअरा विशांत पास्टर रॉकान हाडिल्ल्या संदेशा मुखांतर आमी सबार सांगती आमी समजल्या, शिकल्या. जाता तितलें तें रिपीट करूंक हांव वचना, पूण थोड्यो संगती खंडीत येतल्यो आनी हांवें पळोवच्या रितीन, हांवें अर्थ केल्ल्या रितीन आनी आमकां कनेक्टेड जावच्या रितीन सबार संगती थोडे फावटी रिपीट जावंक पुरो. ओके, सो आमी कितें समजता तर देव म्हणटा देश तुमकां दिता, पूण तुमी वसा आनी स्वाधीन करा. ओके, सो आमकां देव कितें दिता गी ताचे खातीर सबार पोटी न्ही, हर एक पावटी आमी झुजोंक आसा. कित्याक म्हळ्यार तें आमकां तें मेळनातले बरी करूंक आमचो दुस्मान थंयसर काम करते आसा. अरंभतावन उत्पत्तीच्या ग्रंथांतावन आज पर्यंत देवान कितें ताच्या लोकांक दिवंक आशेता गी, देव कितें करूंक आशेता गी त्या लोकांच्या जिवितांत, तें करनातले बरी, त्या लोकांच्या जिवितांत तें जायनातले बरी दुस्मान केदाळी पेसाडन दुस्मानाचे प्रयत्न तें जावन आसा म्हणलें आमी समजूंक जाय. आमकां एक वागदान मेळत जाल्यार, आमकां एक प्रवादन मेळत जाल्यार, आमकां एक बोव पवित्रात्म्याच्या अभिशेकान बरोवन एक उतार आयिल्लें आमी तें संतोशान आमी घेता, पूण तें आमचें थंय फळ दिनातले बरी करूंक तो पेसाडता. सो आमी झुजचें कित्याक म्हळ्यार आमचे विरोध हर एक संगती आमकां विरोध आसा त्या संवसारांत. ह्या संवसाराचे चिंताप, सिस्टम, कल्चर, उरलेलो लोक सक्कडी देवाच्या संगतींक विरोध जावन, देवाच्या आलोचन्यांक विरोध जावन, देवाच्या कुशेक विरोध जावन आसलेल्याच्या गुलामपणांत आसून ते सक्कड फंक्शन जाते आसा. इवन शिकपाच्या जाग्याचेर, काम करच्या जाग्याचेर हर एक संवसारांतल्यो त्यो संगती दुस्मान ताच्या मुठी भितर घेवन फटकिऱ्या संगतींत तावन, फटकिऱ्या चिंतपां तावन, देवाच्या आलोचनेक, देवाच्या जाणवायक विरोध वेच्या संगतींनी तो रेवडोवन आसा. ओके, सर तें आमी समजूंक जाय. तशें जाल्ल्यान आमकां झुजोंक आसा. आमकां कितें देव सांगता तें आमचें जावचे खातीर आमी झुजोंक आसा. कित्याक ताचे विरोध दुस्मान काम करता, ताचे विरोध लोक काम करता, ताचे ते दुस्मानाच्या हातांत आसलेलो लोक तो दुस्मानाच्या हातांत रावन तो काम करता जाल्ल्यान आमकां सुलाभान कितेंच आमी बसले कडेन तें मेळना. जर आमी चिंतता, आमी आयतारा एक संदेश आयकता, बायबल स्टडींत आमी बसता आनी हेर खंयच्याय एका मिटिंगाक येता, तितले केल्लेक्षान बारी आमी संतोशान पाटी येता, तशें जाल्ले वरवीं कितेंच जायना म्हणल्यार आमी जाणा जाय. आमी कितें आमचें थंय वंपलां जाल्यार तें सांबाळ धरची जबाबदारी आमचें थंय आसा. कितेंय गर्भी संभवलां जाल्यार ती स्त्री त्या एका तिच्या गर्भांत आशिल्ल्या त्या बाळशाक सांबाळून धरच्या खातीर ती पेसाडटा, ती वावुरता, ती जागृत रावता. सर तशेंच देवाचें काम आमचें थंय जावचे खातीर आमी झुजोंक आसा, आमी सांबाळून रावोंक आसा, आमी जागृत रावोंक आसा, आमी पळोवंक आसा, आमी आयकोंक आसा, आमी देवाच्या उतराक सरी जावन आमी मुखार वचोंक आसा. तें आमी उडास दवरूंक जाय. सो एक उदाहरण आमी पळोवन ह्या संगतींत हांव मुखार वचोंक आशेतां आनी तें जावन आसा एक्सोडस चॅप्टर 17 8 तावन 16 पर्यंत. ओके, निर्गमन ग्रंथ 17वो अध्याय 8 तावन 16 म्हणसर आमी वाचता. ओके, मोइजेन अमालेकिता सांगता, जोशुआ सांगता, जोशुआ मुखांतर थंयसर झुजचें आमी पळयता. ओके,
तो म्हजो संदेशाचें टायटल थंयसर तुमी पळोवचें जाल्यार जेहोवा निस्सी कोण झुजता तांकां मात्र जैत दिवचो जावन आसा. ओके, सो आमी सबार फावटी म्हणटा कितें झूज देवाचें जैत आमचें म्हूण सांगून. ओके, सतत न्हय म्हणचें न्हय, झुजांत जैत दिवचें देवान, पूण आमी वोगेत बसल्यार आमकां जैत मेळना. तें आमी सदांच आमी उडास दवरूंक जाय. सो आयचे संदेशाचे मुख्य उद्देश कितें गे म्हळ्यार आमी कितें करूंक आसा तें आमी करनातल्यार जैत आमकां मेळना म्हणलें आमी स्पश्ट दवरूंक जाय. आमच्या भुरग्यां खातीर आमी झुजोंक आसा, आमच्या काजारी जिविता खातीर, आमच्या फॅमिली लायफा खातीर, आमकां दिल्ल्या त्या वागदाना खातीर, प्रोफेसी खातीर, आमच्या सभे खातीर, लोकांना सोम्यात येवच्या खातीर, देवाचें उज्जीवन येवच्या खातीर, कितें देव आमकां सांगता तें जावचे खातीर. पावसाचो आवाज आमी आयकत आहोत जाल्यार अत्म्यांत एलियान आयकल्ले बरी, तो आमी आयकत आहोत जाल्यार तो पावसान बदलोवचे खातीर आमी झुजोंक आसा, आमी कितें पूण करूंक आसा, आमी मागण्यांत रावोंक आसा, आमी ताचें मुखामळ सोदूंक आसा, दुस्मनाच्या विरोध आमी करूंक आसा. आमच्या कुडींत, आमच्या आलोचन्यांनी, आमच्या चिंतपांत कितें सक्कड देवाच्या आलोचनेक सरी जायनातलें तसलें खंयचें आसा की ताच्या विरोध आमी झुजोंक आसा, आनी तें पुरा सक्कड दुस्मनाच्या अधीन आसा. ताचे वरवीं तें जाता जाल्ल्यान आमी तातूंत झुजोंक आसा. सो तें आमी मतींत धरून ते निर्गमन ग्रंथांत 17वो अध्याय थंयसर 8 ते 16 पर्यंत हांव वाचतां. ओके, रेफिदिमांत आमालेक आयलो म्हळ्यार एकलो मनीस न्हय, आमालेक म्हणलें तें सकळ पोंगड, ते जनांगत, एक व्हड सैन थंयसर आयिल्लें आमी पळयता. रेफिदिमांत आमालेक आयलो आनी तो इज्रायला कडेन लढायेक देवलो. मोइजेन जोशुवाक म्हळें, आमचे खातीर थोड्या मनशांक विंचूर काड आनी आमालेका कडेन लढाय करूंक भायर सर. फाल्यां देवाची बेतकाटी हातान धरून हांव दोंगराच्या शिखरार रावतलो. सो मुखार कितें जाता, जोशुवान मोइजेन सांगले प्रमाणें केलें आनी तो आमालेका कडेन झुजलो. मोइजे, आरोन आनी हूर दोंगराच्या शिखराक गेले. मोइजे आपले हात उबारून आसतना इज्रायल पर्जा जिखताली. ओके, जोशुवा जिखतालो. जोशुवा सांगता झूज माणचे झुजाक सबार जण ते विंचलेले लोक थंयसर गेल्ले. ते सकड मोइजेचे हात केदोळ पर्यंत उबारून धरले आसताले की ते दाळा ते जिखताले. हात सकलाक घालतना कितें जातालें, आमालेक जिखतालो. हात केदाळा सकला येताले. पूण मोइजेचे हात व्हडले देखून तांणी एक फातोर हाडून ताचे फुडें दवरलो आनी तो ताचेर बसलो. आरोन आनी हुरान ताचे हात उबारून धरले, एक कुशीन एकल्यान आनी एके कुशीन आनी एकल्यान, अशें ताचे हात दीस बुडासर थीर रावले, उबारलेले जावन आसले. ओके, सो जोशुवान आमालेकाचेर आनी ताच्या लोकाचेर जैत वेलें. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, अमेलिकितांचें नांव ह्या संवसारांतलें हांव पुसून काडटलों. ही उतरां उगडासा खातीर एका पुस्तकांत बरोवन घाल आनी ती जोशुवाक सांग. मोइजेन थंय एक वेदी बांदली आनी त्या जाग्यार याहवे निस्सी और जेहोवा निस्सी म्हूण नांव दिलें. आनी ताणें म्हळें, सर हांगासर एक करेक्शन करूंक आसा, सर्वस्वर असो ध्वज धरा म्हणून थंयसर बरयलां. सर्वस्वर असो ध्वज धरा न्हय, सर्वस्वर आमचो जैत असो ध्वज जावन आसा. ओके, तशें जायचें तें. याहवे निस्सी म्हळ्यार सर्वस्वर आमच्या जैताचो बावटो, ह्या जैताचो ध्वज जावन आसा. सर्वस्वर आमेलेका विरोध झुजतलो संततींतावन संतती पर्यंत. ओके, हांगासर ह्या उतराचेर आमी थोडें ध्यान करचें जाल्यार सबार संगती आमी पळयता. आमी सबार फावटी हांवें चिंतलां, सबार सेवकांत हांव संदेश आमी आयकल्यात, आमीच जाल्यार चिंता मस्त फावटी आमकां एक फावटी आयकल्लो तो संदेश आसा पळय त्याच प्रमाणे आमी चिंता. आनी थोडे फावटी संदेश येता आसतना आमी म्हणटा हांवें तेंचं ध्यान केलें, स्वामी मुझे सांगता तेंच उलयलो म्हूण सांग. आमी सगळें देव कितें सांगता तें सगळें आयकूंक आमी वचना. कित्याक म्हळ्यार आमी तें वाचलां, आमी आनी एक संदेश आयकला आनी युट्यूबार जावयेत या हेर कडेन जावयेत या आमींत वाचलां. आमकां कितें त्या वेळाचेर भोगलें तें आमी घेता, उरलेलें संदेश येता आसतना आमी आयकना. देखून आज तें चिंतप सगळें कुशीक दवर न्हू, हांगासर कितें आसा गे म्हूण तें आमी आयकूंक प्रयत्न करया. ओके, हांव मस्त संगती ह्या चॅप्टरांत हांव शिकलो. हांव पयलें चिंततालों हें सक्कड मोइजेक संबंद जाल्लें.
मैजेचे हात केदोळ पर्यंत उबारून धरलेले आसले आनी मैजेचे हात उबारून धरलेल्या वरवीं तांकां जीक मेळ्ळी म्हूण सांगून. ओके, हांगासर तुमी तशेंच चिंतात जावयात, हांवूय तशेंच चिंतता, मस्त जाण तशेंच चिंततात, मस्त जाण तशेंच सांगतात. ओके, पूण आज देवाच्या आत्म्याच्या त्या प्रकटणा वरवीं म्हजे दोळे थोड्या दुसऱ्या संगतीक ते उक्ते जाल्यात आनी हांव कितें सांगूंक आसा तें तातूंत तुमकां कळटा आसतना उपरांत तुमकां संतोश जातलो. ओके, सो मैजेचे हात ते उबारलेले खंडीत ते त्या जैताक कारण, पूण जोशुआन तें गेल्लें तें कितें, जोशुआ सांगता आसले ते सैनीक तांचें कितें, आरोन आनी हूर तांचें कितें. सो आमी समजूंक जाय जे जेहोवा निस्सी देवान तांणी सारक्या रितीन मैजेन ताका क्रेडीट ह्या महिमा देवाक आखरेक तांणी दिली. ओके, पूण देव झूज देवाचें वय खंडीत, जैत दिवचें देवान खंडीत, पूण आमी झुजोंक आसा. ओके, जोशुआन झुजोंक आसा. जोशुआ सांगता कोणाक झुजोंक आपयलां गी तांणी झुजोंक आसा. मैजेन कितें करूंक आसा गी मैजेन करूंक आसा. आरोनान कितें करूंक आसा गी तें आरोनान करूंक आसा. हुरान कितें करूंक आसा गी तें करूंक आसा. जर कोणीय एकलो तांकां करूंक आसलें तें चुकलें जाल्यार ते दीस जैत खंडीत आसतें ना. देव जैत दिवचो, पूण देवान जबाबदारी हर एकल्याक वयसून दिल्ली. मैजेक ताची जबाबदारी कितें जावन आसली, ताणें वचोन थंयसर ताचे हात उबारून धरले आसूंक थंयसर मैजेची जबाबदारी. मैजे थंयसर जोशुआक सपोर्ट करनासलो. आमी केदाळे चिंताव सगळ्यांनी मैजेचे हात उबारचे विशयान. ओके, आमकां सेवकांक मस्त खुशी जाता तें आयकून आसतना. आमी मैजे म्हूण चिंताव आमी आनी आमचे हात दुसऱ्यांनी उबारून धरचे म्हूण चिंताव थोडे फावटी. त्या अर्थान थंयसर न्हय. ओके, हांगासर आज आमी कितें पळयता, हर एकल्याक त्या झुजांत एक पात्र आसलो, एक काम आसलें. तांचें काम तांणी केल्ले वरवीं करतना देव तांकां जैत दिता. जर मैजे थंयसर हात उबारून मात्र धरनासलो जाल्यार, आरोन आनी हूर ताचे हात उखलून सपोर्ट करनासले तरी, जर जोशुआ थंयसर झूज करना नातलो जाल्यार थंयसर जैत आसचें ना. जर जोशुआ एकलोच झुजोन आसलो जाल्यार ताच्या सांगता हांगासर आमी ऑलरेडी वाचलें तें, मैजेचे हात उबारून धरलेले ते गळटना ताका सोलवणी जाली. जर मैजेचे हात उबारले जातले जाल्यार थंयसर जेहोवा निस्सी आमकां पळोवंक मेळटना. जेहोवा निस्सी खंडीत जैत दिवचो तो जावन आसा, पूण ताणें जैत दिलें केदाळा. जोशुआ थंयसर झुजाक देवलो, झूज ताणें केलें ताच्या त्या सैनिका सांगता. सैनीक उणें गी सैनीक उणें न्ही, हांगासर कोणूच उणें न्ही, हर एकलो इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आमी समजता. तर आज कितें संदेश हांव हाडटा आसतना आमी समजूंक जाय जे हर एकल्याक देवान दिल्लें तें काम तें करनान जाल्यार थंयसर जीक थंयसर मेळना. सभेंत कितें देवाचें काम, सभेक वयसिल्लें तें काम जर एकल्याच्या खांद्याचेर सोडून उरलेलें कितेंच करनात जाल्यार त्या दाळा सभेंत देवाची जीक आमी पळोवंक शकना. जेहोवा निस्सी म्हूण आमी कितलें म्हणटा जाल्यार, डान्स करता जाल्यार, ह्या हुरुपान एक कितें आमी म्हणटा जाल्यार थंयसर आमकां जीक पळोवंक मेळना. जोशुआन ताची जबाबदारी करूंक आसा, मैजेन ताची जबाबदारी करूंक आसा, हुरान आनी आरोनान ताची जबाबदारी करूंक आसा. जोशुआच्या सांगात्यांनी थंयसर जोशुआ सांगाता रावन झुजोंक आसा. ते थंयसर एक वर्तो एकवट आमी पळयता. येदोळ म्हणसर तुमी पळोवना जाल्यार आज आमी पळोवया. थंयसर एक वर्तो एकवट, जे हात आशिर्वाद करचे खातीर, देवाची खुशी जावचे खातीर, देवाचें योजन जारयेक येवचे खातीर ते उबारलेले खंयचे आसा जंय गी ते उबारलेले ते सकला येवंक आमी कोणूच कारण जावंक नसो. जर देवान कोणायकी त्या स्थानार दवरला जाल्यार ताच्या खुशे प्रमाणे तो व्हरता. आमकां कोणायकी तें चॅलेंज करूंक, कॉम्पीट करूंक, स्पर्धो करूंक, या हांव ताच्या बरें करून करता म्हणून चिंतूंक न्हय. जर ते दीस आरोनान आनी हुरान मैजेक सांगलें, मैजेचे हात गळटा आसतना, मैजे तूं तकलाय, तुजो वेळ जालो, आतां तूं इल्लेशें रेस्ट कर, आमी करता म्हणून सांगलें जाल्यार थंयसर
जीक खंडीत मेळटी ना कित्याक देवाचें योजन कशें आसलें गी देवान कोणाक थंयसर दवरलो गी खंयच्या उद्देशा खातीर दवरलो गी ताका ताचे हात उबारलेले आसले त्या वेळा मात्र आशिर्वाद येता ताचे हात उबारले त्या वेळा मात्र दुस्मानाचेर जैत पळोवंक मेळटा त्या वेळा मात्र कितें देव रिलीज करूंक आशेता की थंयसर ह्या वाक्य भागांत थंयसर जैत थंयसर येवचें बरें ताणें केलें तें करूंक तें कारण जातात जर आरोन आनी हुरान तांणी करूंक आसलें तें करनासतना मोइजेचें तें करूंक बायसरलें जाल्यार थंयसर जातें ना देवाचें एक ऑर्डर आसा देवाचें एक नियम आसा देवाचें एक आपोवणें आसा देवान कितें सांगलां तशें आमी करूंक जाय तांणी देवाचो ताळो आयकलो मोइजेन ताळो आयकलो मोइजेन कितें सांगलें ताका कोणें क्वेश्चन करूं ना कोणेंच एकल्यानी ताका मुखार रावनात ह्या वेळाचेर आमेलिकताच्या वेळार हेरा वेळार तांणी थोड्यांनी मुखार रावल्ले आमी पळयता आनी तांकां देवान तांचे सांगता कितें केलें तें आनी एक विशय जावन आसा पूण हांगासर आज झुजा विशयांत आमी पळयत आसतना ते एका मोनान झुजले एकामेकाक सपोर्ट दिवन बुजाक बुज तेंकून म्हणले बरी ते झुजले जोशुआन म्हणूंक ना हांवें कित्याक वचा जाय थंय सकड जागी सड्ड कश्ट खंयचें म्हण चिंता आमी झूज करचें बॅटल ग्रावंड थंय वचून तालवार घेवन वैरीच्या मुखार मुखामुखी रावोन ताचे कडेन झुजचें आमकां मस्त कश्टांचें दिसता पूण तितलें तें कश्टांचें गी तितलेंच मोइजेचें कामय तें कश्टांचें जावन आसलें हात उबारून धरून रावचें पूण ताका चलोवंक आरोन आनी हुरान सोडलें ना आरोन आनी हूर उणें न्हय मोइजे उणो न्हय जोशुआ उणो न्हय जोशुआ सांगता आसलें तशें उणें न्हय आमी समजूंक जाय आमी कोणूच आमकां कितें सेवा दिल्या गी त्या वरवीं आमी कोणी एकल्याच्याकी चड आनी एकल्याच्याकी उणें आमी न्हय आमकां कितें दिलां तें आमी करता आसतना आमकां जीक मेळटा जर आमी आनी एकल्याचें आमकां दिल्लें करनासतना आनी एकल्याचें करूंक आमी प्रयत्न करता ताचो जागो ताचो मान ताचें पोजिशन घेवंक आमी प्रयत्न करता आमी सभा जावन जीक पळोवंक आमी शकना सो देवान कितें आमकां सांगलां तांतूं आमी करूंक आमी मुखार वचूं जाल्यार त्या वेळा मात्र थंयसर याहवे निस्सी थंयसर काम करूंक शकता आनी तो काम करता ताचें नियम ताचें योजन तो बदलून थंयसर जीक दिना जर ते एखाद्या वेळा झुजाक वचनातले जाल्यार तांकां जीक मेळटी गी ना जीक मेळटी ना तें आमी समजूंक जाय तर एक झूज आसा देव आमचे पक्षान आसता आसतनाय आमकां झुजोंक आसा आमकां बसोन वगेत रावून आशिर्वाद मेळटा म्हणून आयतार दिसा आमी गायल्ले तक्षण या संदेश आयकल्ले तक्षण आमी ब्लेस्ड म्हणून समजल्ले तक्षण आमी ब्लेस्ड की वय ताचें ब्लेसिंग आमचेर आसा पूण आमच्या ब्लेसिंगा खातीर झुजोंक आसा आमची भुरगीं ब्लेस्ड की खंडीत वय आमी तांकां समर्पण दिलां पूण ताचे खातीर आमी झुजोंक आसा कित्याक म्हळ्यार सैतान आमच्या भुरग्यांक देवा तावन पयस व्हरच्या खातीर हर एक पेसाडणी तो करता हर एक आक्रमण तो करता आमची कुटुंबां देवाच्या योजनाक सरी जायनातले बरी ती जियोवन एकवट नासतना देवाचें काम जायनातले रितीन वसोंक सैतान प्रयत्न करता कुटुंबांत गो बायले मदें तो आसा जंय जाल्लो मोग तो एकवट आसनातले बरी करूंक तो पेसाडता आवय बापाय आनी भुरग्यां मदें तो आसा जंय जाल्लो देवाच्या योजनाक सरी जाल्ले ते वाटेन वसा जंय जाल्लें तें कर वचनातले बरी करता कशें संवसारांत तावन संवसाराच्या मनशां तावन संवसाराच्या देवसाराच्या अधीन आसून ताच्या चिंतपा प्रमाणें ताणें घालच्या त्या फिलॉसॉफी प्रमाणें तसल्या एका सिस्टमांतल्यान पाशार जावंक तो करन सवालां विचारून देवाच्या योजनाक देवाच्या जानवायाक विरोध जाल्ली तें पुरा शिकोवन दिवन तो झूज म्हणटा तर आमी वगीत बसोंक जाल्यार आमकां जैत मेळना आमी तें झूज आमी झुजोंक आसा खंयचें देवाच्या उतरां मरिफात मागण्या मरिफात देवाक समर्पण करीत आमचे चिंताप देवाच्या उतराक विरोध जावन खंयचें आसा गी तें जेजूच्या अधीन आमी करीत 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 10 त्या वर्स 4 आमी पळयता त्या प्रमाणे
आमचे ते हर एक आमचे चिंता आमच्या तकलेंत आमी देवाची सेवा करता आसतना आमचो एकवटान आमी आयकल्ले बरी एकवट आसले कडेन देवाचे आशिर्वाद येता Psalm 133 ती आमी पळयता एकवट आसले कडेन सैतान ते एकवट कसो म्हणी पाड करचे खातीर एकामेकाच्यो सुखी त्यो थोडे फावटी सुखी नातुल्ल्यो सुखी आसले बरी आमकां पळयशें करूंक थोडे फावटी सूख समजून हाडून थोडे फावटी एकामेकाक दूख पावल्ले वरवीं आमी देवाचें तें वर्तें योजन वर्तें प्लॅन आमी पळयना सभे मुखांतर अंतराच्या संगतींक ताची जाणवाय ताची महिमा परगट करचे खातीर सभेक ताणें दवरला पूण केदळ आमी तें पळयना आमी स्वार्थी जावन एक एकलो आमी पळयता आमकां झुजू एक वैयक्तीक रितीन झुजोंक आसा कुटाम जावन झुजोंक आसा सभा जावन झुजोंक आसा जर आमी तें करना जाल्यार जर आमच्या जाग्याचेर आमी करना जाल्यार दादल्यांक खंयचें स्थान आसा की त्या जाग्यार तांणी रावोंक आसा स्त्रियांनी खंयच्या जाग्यार रावोंक आसा की पत्नींनी त्या जाग्याचेर तांणी रावोन तें झुजोंक ताच्या पतीक तांणी कुमोक करूंक आसा ना अदरवायज आमी सक्कड कितें करता आमी थोडे फावटी एक एकले झुजता आनी सोलवता आमकां सभा जावन देवान एका झुजाक आपयला हांगासर आमी पळयल्ले बरी तांणी एक एकले झुजोंक न्ही सांगता झुजोंक कुटाम जावन झुजोंक आमी कुटुंबाचे विशयान पळयतना तुमच्या भुरग्यां खातीर झुजा म्हूण नेहमायान तुमच्या दुवां खातीर तुमच्या पुतां खातीर तुमच्या बायलां खातीर तुमी झुजा म्हूण सांग ते काम करता आसतना नेहमायाचे सांगाता काम करता आसतना ते कितें करताले ते एका हातांत एक तलवार आनी एका हातांत ते काम करताले आनी ते सांगाता मेळून जागृत रावन ते झुजताले जर आमी झुजना तर आमी जिखना जर आमी झुजना जेहोवा निस्तीक आमी पळोवंक शकना सो तें आमी उडास दवरूंक जाय सो तशें जातना देवाचें तें एक वर्तें काम जावचें आमी पळयता सो हर एक फावटी आमी उडास दवरूंक जाय हर एक फावटी आमी उडास दवरूंक जाय आमकां जर जैत जाय तर आमी वगेत बसून पळोवंक ना आयतारा दीस जावं दी हेरा वेळार जावं दी देवाचें काम जावचे खातीर आमी सांगाता आमी झुजोंक जाय दादल्यांक देवान एक वर्ती जबाबदारी दिली आमी थोडे फावटी ह्या दिसांनी आमी मस्त प्रसंगती आमी आयकता देवाच्या उतरांत सांगल्याच्या की चड आमी थोडे फावटी संवसारी ज्ञानांत आनी कितें पुरो संवसारांत घडटा गी तावन येवच्या त्या एका चिंतपा प्रमाणे आमी थोडे फावटी आमचे संदेश आमी थोडे फावटी बदलिता लोकांक खुशी करचे खातीर थोडे फावटी स्त्रियांक खुशी करचे खातीर जावं येत थोडे फावटी दादल्यांक खुशी करचे खातीर जावं येत या थोडे फावटी सभेंतल्या लोकांक खुशी करचे खातीर जावं येत आमचे संदेश थोडे फावटी आमी तांतूं इल्लेशें बरशिता आमी देवाचें उतार कितें सांगता ताच्या की चड तेक आमी हाडूंक पळयता आमी आज सकाळीं आमी हांव कोणा कडेन उलोवं नासलो म्हणजे एका लक्षिल्ल्या सैऱ्या सांगता AI मुखांतर कितें पुरो जातें आसा म्हूण सांगून संदेश आमकां थंयसर मेळटात कंतरां आमकां करूंक जातात म्युजीक कंपोज करूंक जातात वर्शीप सॉंग्स करूंक जातात संदेश सगळे दिवचे सयत आमी आयकता दुसऱ्यान तातूंत कितें आसा फकत तें टॅक्नोलॉजी मुखांतर कितें एक सृश्टी जाता तातूंत काळीज ना तातूंत डिवोशन ना तातूंत मोग ना तातूंत समर्पण ना तातूंत अभिशेक ना तातूंत पवित्रपण ना बसल्ले कडेन संदेश मेळटात शर्माव मेळटात तस जाल्यार संदेश आयकून ह्या मोनाक आमकां बरें इतलें पुरो गोत्त आसा गी ह्या मनशाक ह्या सेवकाक इतलें पुरो दिवंक शकता की कितलें पुरो उडासाक येता ताका म्हूण सांगून आमी चिंताव जावं पूण केदाळ देवाचें काम थंयसर जायना हें जायनातलें बरी असले पुरो संगती येता सैतान तें करते आसा थंयसर तें करूंक कॅरेक्टर नासतना
अभिषेक त्या विशयांत आमी आयतारा दीस आमी आयकलो संदेश, सोमारा दीस आमी आयकलो संदेश. मस्त जाणां हांगासर ह्या बायबल स्टडींत आसली त्या सोमारा दीस आयिल्ली म्हूण हांव येता. त्या दीस देव आमचे कडेन उलयलो, आयतारा दीस देव आमचे कडेन उलयलो. सबार पोटीन देव आमकां आमचे कडेन एक प्रॉफेटीक रितीन देवाचो आत्मो कितें सभेक सांगूंक आशेता की तें तो कळीत करता. आयतारा दीस आमी देवाची सेवा करच्या विशयांत, आमच्या देवाची खुशी करच्या विशयांत आमचे कडेन उलयलो. आमी सबार जाणांनी एका काळजांत एक निर्धार केलो जावयात, या समर्पण केलें जावयात, या थंयतान वेच्या पयलें मागणें करच्या वेळाचेर आमी चिंतलें जावयात, देवा हांव करता, हांव आनी म्हजें घराणें तुजी सेवा आमी करतले, आमी समर्पण दितले. पूण तो तीर्मान तो नीज करच्या खातीर तें एक तें झुजोंक आसा. खाली तें एक मागणें म्हणून आयिल्लें तक्षण जायना, तें सांबाळून दवरूंक आसा. झूज तक्षणांत आराम जाता, तें झूज जाते रावता. खंयचें झूज सैतान आमकां ताळण्यो हाडटा आसतना तें उतार आमचे तान काडून व्हरोंक प्रयत्न करता आसतना आमच्या काळजाची ती काळीज म्हणली ती माती, तें उतार तें इटाळ जावन तें देवाचें उतार काम करूंक जावचे रितीन सांबाळून दवरूंक आमी सकानांतले तळा. खंयच्या वरवीं आमी मागण्यांत रावनातले तळा, देवाच्या उतरांत ध्यान करनातले तळा, तो संदेशा विशयान आमी परत चिंतनातले तळा. कितें आमी म्हळें, कितें आमी आयकलें, संदेश दितल्यान आनी संदेश आयकतल्यान दोगांयनी त्या जाग्याचेर रावोन देवा हें आमी म्हळें, हें आमी आमचे कडेन तूं उलयलय, हें तुवें नीज करूंक जाय येदोळ म्हणसर जावंक ना, पूण आनी मुखार जावचे खातीर तें आमी झुजोंक आसा. आमच्या चिंतपां सांगाता, आमच्या आळसाय सांगाता, आमच्या न्हिदे सांगाता, आमच्या पोटार्दपणा सांगाता, आमच्या कुडीच्या त्या अत्र्यांगा सांगाता, थोडे फावटी रक्तमासाच्या त्या वंदवण्या सांगाता, दोळ्यांच्या पुसलवण्या सांगाता, मोबायलाच्या एट्रॅक्शनां सांगाता, टीव्हीच्या एट्रॅक्शनां सांगाता, या हेर खंयच्याय एडवर्टायजमेंट, या हेर खंयच्याय संगतींत आमी काम करूंक वता आसतना, आमी वाटेर वता आसतना तें एक झूज चलतें आसा. खंयच्या खातीर देवाचें योजन आमचें तें जावचे खातीर आनी जायनातलें बरी करचे खातीर, जावचे खातीर एक समर्पण आमचें, जावचे खातीर देवाची खुशी, देवाचो आत्मो आमचे कडेन काम करता. तिसल्यान सैतान तें जायनातलें बरी करता. आमचें दर्शन पळोवचें जाल्यार तेंच, आमच्या दर्शनांत कितें पुरो आसा तें आमी उडासा काडचें जाल्यार जेजू बरी जावच्या, देवाची खुशी जावन आसा आमी सगळे जेजूच्या सारक्यांच तें आसचे खातीर. सैतानाची खुशी कितें जावन आसा, सैतानाचे प्रयत्न कितें जावन आसा, आमी तशें जायनातले बरी. त्या वेळार साक्ष ना थंयसर आमी म्हणून मात रावता, आमचे थंय आमी संदेश दिता, थोडे फावटी संदेश आयकता, संदेश दिल्ल्यांच्या जिवितांत आनी संदेश आयकतल्यांच्या जिवितांत जर तें काम करना जाल्यार थंयसर आमी झुजांत थंयसर वता. तर झूज तें आमी तें जिखचे जाल्यार आमी तें मोल बांदूंक आसा, वेळ सुम्याक दिवंक आसा, हर एक फावटी समर्पणांत आमी रावूंक आसा, हर एक चिंताप तें देवाच्या योजनाक, देवाच्या चिंतपाक, देवाच्या उतराक सरी जायनातलें आसलें तें काडून उडोवंक आसा, एकामेकाक कुमोक करूंक आसा, एकामेकाच्या सांगाता रावूंक आसा, पतीन एक अर्थ करून घेवंक आसा, तिचे खातीर मागोवंक आसा. हांव न्यूझिलंडांत आसतना एक पावरफूल एक देवाच्या अभिशेकान बरलेलो एक संदेश आयकूंक म्हाका फावो जालो. थंयसर तो देवाचो सेवक अशें देवाच्या उतरांत हांव तो आमकां कळीत करी लागलो. आजकाल तसले संदेश आमी आयकना, मस्तपटी आयकना. दादल्याक दिल्ली ती जबाबदारी दादलो करिना जाल्यार ताचें कुटुंब सगळें देसवाट जाता, भुरगीं देसवाट जातात म्हूण आमी देवाच्या उतरांत हांव पळयलें ते दीस. आदांव चलवतना येव चलवतना आदांव खंय आसलो म्हणलें आमी सवाल विचारता मस्तपटी. देवाच्या उतरान नातल्ले थोडे संगती आमी हाडटा, आदांव कित्याक सांबाळूंक ना म्हणून सांग. ऑफकोर्स दीज आर ऑल वॅलीड. हू वॉज डिसिव्ड देवाच्या उतरांत आमी स्वस्थ पळयता. येव ती शी गॉट डिसिव्ड. Was there a reversal of role?
थंयसर म्हजी चिंत नाही थोडे हांवें देवा मुखार रावता आसतना वॉज देर ए रिवर्सल ऑफ रोल कित्याक दादलो थोडे फावटी दादल्यान करिजे जाल्लें करनासलें त्या वेळा स्त्री थोडे फावटी स्वातंत्र्य घेवन दादल्यान करिजे जाल्लें स्त्री करता गी वा थंयसर त्या तोटा नॉट कनेक्टेड टू एवरीथींग त्या ऑर्डराक सांगचें न्ही हांवें पूण त्या वेळाचेर आदावन कितें करिजें आसलें तें ताणें करूंक ना कित्याक येवेन तें केलें येवेन केल्ल्याक येवेच्या मोगान ताणें तशें केलें गी ही थोडी सवालां आमी विचारूंक जाय रोल रिवर्सल जालें गी डिसायड करचें कोणें येवेन गी आदावन गी थंयसर येवेन डिसायड केलें आमी पळयता पूण देव आयलो देवान विचारलें आदाव कडेन विचारलें कित्याक आदाव थंयसर जबाबदारी थंयसर आसली आदावन थंयसर करूंक जावना येवेक ताका हेल्पर जावन दिल्लें तिणें थंयसर हेल्पर जावन रावूंक ना बगार तिणें तें डिसायड केलें तशें आमी करता हांगासर आरोन आमी पळयलें मोइजे आमी पळयलें जोशुआ आमी पळयलें हूर आमी पळयलें तांकां दिल्लें तें रोल रिवर्सल केल्यार सबारपोटी आमी सोलवणेक कारण जाता थंयसर सोलवणी जाली थंयसर सोलवणी जाली आज सबारपोटी सोलवणी जाता आमी रोल खंयचे ते रिवर्सल करता आसतना दादल्यान कितें करी जाय तें दादलो करिनासतना स्त्रियेक त्या मोगान तो पळयनासतना क्रिस्तान कशें मोग एक सभेचो केलो गी त्या रितीन दादलो करूंक सोलवत आसतना दादलो देवाक पयलें स्थान दिनातलें ते दाडा दादलो एक देवातावन आयकोनसो जावन तें रावनातलें ते दाडा एक मार्गदर्शन कितें दिवंक आसा गी तें करूंक शकनातलें ते दाडा आनी स्त्री त्या प्रमाणे ते एक तसलो एक दादल्याक तसलो एका स्थानार आसल्यार दादलो मेळनातले तेडा तें कालतेपण दाखोवंक थंयसर सोलवत आसतना सभा कशी चलवता गे तशेंच स्त्री चलवत आसतना कशें तें मुखार वरचें तें झूज जावन आसा हें एक झूज जावन आसा घरांत घोव बायलेच्या मदें एक समाधान ना जाल्यार मोग ना जाल्यार भुरगीं खंयच्या रितीन ती वाडून येतात तांकां दोगांयक ती जबाबदारी आसा दादल्यांक चड जबाबदारी आसा पूण स्त्रियांक ती जबाबदारी आसा ती भुरग्यांक त्या देवाच्या उतरांत व्हरचे खातीर पूण जर तें तसलें एक करूंक ती सकनात कित्या खातीर सकनात कित्याक म्हळ्यार ती एका झुजांत आसात देवाच्या उतराक विधेय जावन चलच्याक देवाच्या उतरांत वेळ करची नासतना देवाचें उतार कितें सांगता तें करनासतना केदाळ आमचे थोडे फावटी संदेश दिवचे खातीर स्टडी जाता आसतना मागणें चलोवचे खातीर आमची एक चलोवणी जाता आसतना देवाक समर्पण करच्या बदलाक देवाचें मुखामळ सोदच्या बदलाक देवा तूं कितें आशेताय म्हणलें विचारच्या बदलाक आमचेंच आमी करन मागीर देवा कडेन आमी सांगता आसतना हे सक्कड आमकां थंयसर तें एक झूज खंयचे दोळ्यांची पुसलावणी पोकळ दवलत रक्तमासाच्यो ते वंदवण्यो कुडीचे पुसलावणी तें सक्कड जाता आसतना देवाची खुशी आमी समजोंक शकनातले दाविदाच्या जिवितांत आमी पळोवचें जाल्यार आयतारच्या संदेशांत आमी आयकल्ले प्रमाणे तो देवाचे ताच्या त्या एका जिने खालार देवाचे एक योजन आनी खुशी जारी करचे खातीर तो रावलो ताचे विरोध ताकाय मस्तू झुजोंक पडलें त्या वेळाचेर थंयसर ताका झुजोंक पडलें तो पथकान पडलो त्या उद्देशांत हांव देवाच्या उद्देशांत हांव पयस व्हरोन तर झूज नासतना कोणाकच जिखोवंक जायना तो पडलो चलवलो पूण थंयसान परत्यान तो उठलो ताच्या जिवितांत आनी एक आमी घटन पळयता आनी सो हांव इल्लेशें सायड ट्रॅक जावन परतून फाटीं येता हांव पूण तेंय गरजेचें म्हणून हांव चिंतता सो आमी जिकल्या विशयांत आमी पळयतना सामुएलाच्या ग्रंथांत पयल्या ग्रंथांत सामुएलाच्या ग्रंथांत 30वा अध्याय आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर आनी एक झुजा विशयांत आमी पळयता ओके
1 Samuel chapter 30. एक तावन 19व्या वचन मसर आम्ही पळोवया. ओके, सो कितें परत एक फावटी हांव सांगूंक अशें येता, झूज आमी झुजनातल्यार आमी चलवता. कित्याक म्हळ्यार आमी इवन इफ वी वॉन्ट ऑर डू नॉट वॉन्ट, देर इज अ बॅटल. एक झूज आमचे विरोध खरचो एकलो आसा, तो करते आसता. आमकां चलोवच्या खातीर आमी देवाच्या त्या खुशी करच्यांत आमी चलोवच्या खातीर हर एकलो आमी देवाचे सेवक आमी चलोवच्या खातीर, आराधनांत आसले चलोवच्या खातीर, मागण्या झुजारी आमी आसली आमी चलोवच्या खातीर आमी हर एक करता जावयेत. आमी तें करता, पूण आमी जर आमी चलवता आमच्या झुजांनी कोणाय कळीत ना जावयेत, पूण आमकां कळीत आसा आमचें खंयचें झूज आसा. देवा खातीर पवित्र जावन जियोवचें, देवा खातीर प्रत्येक जावन जियोवचें, देवाची खुशी करचे खातीर. तें पुरां करनासतना, देवान दाखयल्ल्या विधेय जायनासतना जर आमी आमची जबाबदारी करते आसता, फकत इट वील बी ए ड्युटी म्हणलें बरें, आमी काम करता पळय त्या प्रमाणे तें जाता. पूण देवा सांगता चलता आसतना आमकां थंयसर जैत मेळटा. सो सोमाराच्या त्या संदेशांत आमी पळयलें, सबार सांगती देव आमचे कडेन उलयलो. पूण आमी जर आमचो वांटो आमी करिना जाल्यार आमी तें पळोवंक आमी शकची ना. 30th. ओके, सो आमी 30व्या अध्यायान पळोवचें जाल्यार परतून हांगासर आसात तेच कोण आमी पयलें पळयलें. मोइजे सांगता, मोइजे जोशुआ, एरन, हूर आनी ते कोणाचेर तांणी जैत झूज कर्ण जेहोवा निस्सी जैत असो बावटो म्हणून थंयसर नांव दिलें गी. तेत आमालेकेत परत हांगासर दाविदा सांगता, दाविदाचेर झूज मांडून, दाविदाचेर म्हळ्यार दावीद नातले त्या वेळा थंयसर झूज मांडून तांचें आसलें सक्कड तें व्हरण्याचें आमी पळयता. ओके, सो एक तावन आमी पळोवचें जाल्यार, सो इल्लेशें बॅकग्रावंड हांवें सांगचें पडटा हांगासर वता आसतना. दावीद सावला तावन पयस तो सावल ताका कश्ट दिता आसतना, ताका जिवशी मारूंक सोदता आसतना कितें जाता, दावीद दावते आसता. ओके, दावीद दावते आसता आनी 2 फावटी दाविदाच्या हातांत सावल ऑलमोस्ट शिरकोन पडलो म्हणलें बरें आसता आसतनाय दावीद ताचेर हात उबरायना. कित्याक म्हळ्यार देवाक तो भियेता. देवान दिल्या करीत कितेंच म्हज्या हातांत येना म्हण सांगून. ओके, दाविदाक पळयतना ह्या संगतींनी एक इंटरनल बॅटल तो झुजते आसा. 2 तरांची झुजां. एक भितरलें एक झूज, ताणें जाय जाल्लें जाल्यार ताचो हात उबारून सावलाक लागाड काडी येतो आसलो, सावल रायाक लागाड करी येतो आसलो. आनी ताचे सांगात आसले ताचे भट, ताचे ते फेथफूल सोल्जर्स सबार जण ताका मारूंक ते प्रेरण करी लागले. पूण ताणें ताच्या भितरल्या झुजांत तो जैतेवंत जालो. ओके, कसलें झूज, देवान ताका अभिशेक केला आनी तो राय ताणें राखोंक आसा. सावला उपरांत तो राय, ओके, सावलाक मारन न्ही देवान सांगोंक ना, पूण तो त्या झुजांत तो जैतेवंत जाता. पूण तशें करता आसतना सावला तावन दावते आसता आसतना आमी एक संगत पळयता, तो वचून आकीश म्हणल्या फिलिस्तीनच्या राया सांगता तो सेरवता वचून थंयसर सेरवून ताचें योजन खंडीत आसलें दाविदाचें. कितें केदाळा ते लढाई करतात,
सावला सांगता हांव तांकां कळीत जायनातले बरी सावलाक हांव मजत करतलो. तशेंपणी सावलो म्हज्या पक्षांनी येत म्हाका पर्सिक्यूट करचें, म्हाका हिंसा दिवचें, रावयत म्हण ताचें योजन जावन आसलें जावयेत तें ओके. आमकां तें कळटा तें वाचता आसतना. असले एका परिस्थितींत आसता आसतना तो आकीश राय सावला कडेन लढायक वेता आसतना उरलेले हेर राय सांगाती राय फिलिस्तीनचे तांचे मुखेली ते ताका सांगतात ना दाविदाक पातयेवंक जायना, ताका तूं फाटीं धाड. ताका तो बेजारायन आकीश ताका फाटीं धाडटा. ओके. ह्या फाटीं ते वेता आसतना खंयसर ते जिकलॅग जाग्याचेर ते फाटीं येता आसतना जिकलॅग जाग्याचेर आकीश रायान तांकां रावोंक थंयसर परमिशन दिल्लें जावन आसा. आनी हांगासर कितें घडटा थंयसर तावन ते फाटीं येता आसतना तिसऱ्या दिसा दावीद आनी ताचे मनीस जिकलॅगाक पावले. त्या भितर अमालेकितांनी नेगेबाचेर आनी जिकलॅगाचेर धाड घाल्ली. कोणें? अमालेकितांनी, सेम अमालेकाइट्स. तांणी जिकलागाचेर आक्रमण करून ताका उजो लायिल्लो आनी स्त्रियांक आनी शहरांत आशिल्ल्या सकटांक ल्हानांक आनी व्हडांक बंदीक घालून व्हेल्लीं. तांणी तांच्या मदल्या कोणाकच जीवशें मारूंक ना. बगार ते तांकां व्हरून गेले आनी आपले वाटेक लागले. दावीद आनी ताचे मनीस शहराक पावले तेन्ना तें लासोन गेल्लें आनी तांच्या बायलांक पुतांक आनी दुवांक बंदी घालून व्हेल्लीं तीं तें पळयलें. दावीद आनी ताचे सोबे आसलेले मनीस बोब मारून इतले रडले की आनीक रोडोंक तांकां सकत ना जाली. दाविदाच्या दोगां बायलांक जेज्रेयलाची अहिनोम आनी नाबालाची विधव अबिगेल हांकां बंदी करून व्हेल्ल्यो. दावीद आतां व्हड संकटांत सांपडलो, कित्याक लोक ताका फातरांच्या विशयांत उलयतलो. लोकां मदलो हर एकलो आपआपल्या पुतां आनी दुवांची चिंता करून मनांत कळवळटलो. पूण दाविदान सर्वेस्परा आपल्या देवा तावन धैर्य घेतलें. ताणें अहिमेलाच्या पुताक याजक अब्याताराक म्हळें, एफोद म्हजे सरशी हाड. अब्यातारान दाविदाक एफोद हाडून दिलो. दाविदान सर्वेस्परा लागीं विचारलें, हांव ह्या लुटना घरांच्या पंगडाची पाट धरून वसूंक गी? ते म्हाका मेळटीत गी? सर्वेस्परान ताका जाप दिली, तांची पाट धरून वचूं, कित्याक ते तुका मेळटले आनी तूं लोकांक निवारूंक शकतलोय. दावीद आपल्या 600 मनशां सोबें भायर सरलो आनी बेसोरो व्हाळा लागीं पावलो. पाटी उरिल्ले मनीस थंय रावले. पूण दावीद 400 मनशां सोबें पाट धरीत फुडें गेलो. 200 मनीस इतले तकिल्ले की तांच्यान बेसोर व्हाळो उतरोंक जालें ना आनी ते पाटी रावले. मैदानार तांकां एक इजिप्तकार मेळ्ळो आनी तांणी दाविदाशी हाडलो. तांणी ताका खावंक उंडो दिलो आनी पिवंक उदक दिलें. त्या भायर तांणी ताका अंजुराचे बाकरेचो एक कुडको आनी सुक्या दाकांचे 2 गोसी दिले. हें खावन ताचे थंय जीव भरलो. 3 दीस आनी 3 राती तो जेवंक नातलो आनी उदक पिवंक नातलो. आनी दाविदान ताका विचारलें, तूं कोण असो मनीस आनी तूं खंय तावन आयलाय? ताणें जाप दिली, हांव एक इजिप्तकार आनी एका अमेरिकाचो गुलाम. म्हज्या धन्यान म्हाका सांडलो, कित्याक 3 दिसां आदीं हांव पिडेंत पडलो. आनी केरेतीतांच्या नेगेबाचेर, जुदाच्या प्रदेशाचेर आनी कालेबाच्या नेगेबाचेर धाड घाली आनी आमी जिकलागाक उजो लायलो. दाविदान ताका विचारलें, त्या लुटना घरांच्या पंगडा सरशी तूं म्हाका आपोवन व्हरशी? ताणें जाप दिली, तूं म्हाका जीवशी मारचो न्हय वा म्हाका म्हज्या धन्याच्या हातान दिवचो न्हय म्हूण देवाच्या नांवान सोपूत घेवन म्हाका भास दी आनी हांव तुका त्या लुटना घरांच्या पंगडाशी आपोवन व्हरतलो. ताणें दाविदाक थंय आपोवन व्हेलो तेन्ना अमालेकीत सगळ्या मैदानाचेर शिंपडोन आसले. ते खावन पियेवन नाचताले, कित्याक तांणी फिलिस्तियांच्या देशांतावन आनी जुदाच्या देशांतावन जायती लूट हाडली. सकाळीं तावन दुसऱ्या दिसा सांज पर्यंत दाविदान तांचेर आक्रमण केलें. कर्यांचेर बसून पळोवन दवरल्या 400 तरणाट्यां शिवाय तांचे मदलो कोणूच एकलो सुकोवन घेवंक शकलो ना. अमेरिका तेणी व्हेल्लें तें सगळें दाविदान सोडयलें आनी दाविदान आपल्या दोगां बायलांकय सोडयलो. अमेलेतिकांनी वेल्ल्यांतलें कांय नस जावंक नातलें, ल्हान वा व्हड, पूत वा दुवो, लुटींतलें हेर कितेंच दाविदान सगळें फाटीं हाडलें. ओके. सो आमी हांगासर कितें पळयता म्हळ्यार दाविदाची एक सूख घडली. ओके. आनी दाविदाची सूख घडिल्ले वरवीं थंयसर कितें जालें, ते फाटीं येवच्या पयलें तांच्या भुरग्यांक जावं दी, तांच्या आस्त बदकेक जावं दी, तांच्या बायलांक जावं दी,
तांकां प्रोटेक्शन तांणी दिवच्या बदलाक ते दुसऱ्या जाग्यार आसले वरवीं थंयसर कितें जालें, दुस्मानान येवन थंयसर आक्रमण केलें. परत परत आमकां एक संगत कळटा कितें म्हळ्यार आमी कितें जबाबदारी आसली ती आमी सोडून वता आसतना दुस्मान आमचे वयर तो आक्रमण करता आनी चलोवंक कारण जाता. दाविदाचे विशयान पळोवचें जाल्यार तशेंच घडलें. पूण एक संगत कितें घडटा गी म्हळ्यार हे सक्कड थंयसर आसले ते गेल्ले इतले ते पॉयंट करून पाटी येतना ते सोलवून गेल्ले आनी हांगासर येता आसतना तांचें कितें सगळें लुटोन गेलां. तांचें म्हणलें कितेंच उरोवंक ना. घरां तांचे सकड हुलपोन गेलां. भुरगीं बायलो आनी पुरा नान थंयसर ते त्या वेळाचेर कितें करचें म्हणलें ते एक चिंतूंक सयत सकनान. तांचे आटेबेटे इतले जाता आसतना तांकां पयलें दिसता कितें हें सक्कड जालें दाविदा वरवीं. दाविदान थंयसर आमकां आपोवन व्हरनातलें जाल्यार हें सक्कड घडतें ना. पूण ते त्या घडये एका घडये ते विसरून सोडटात. कितें ते खंयच्या स्थितींत आज आसात गी ते सक्कड दाविदा वरवीं म्हूण सांगून ते विसरतात आनी ते ताकाच पात्रांवू ते चिंतात. पूण कितें जाय जें आसलें तांणी सांगता मेळोन देवाची खुशी कितें. देवा आमी चुकल्या, आमी दावीद चुकलो, आमचो लिडर चुकलो, आमचो पास्टर चुकलो, पूण ह्या वेळाचेर आमी तुजे मुखार येता. आमी कितें मुखार कितें करी जाय म्हण तांणी विचारच्या बदलाक ते ताका फातरावंक ते लागले, फातरावंक ते मुखार सरी लागले. पूण दावीद कितें करता, दावीद सारकें करता. दावीद देवा कडेन विचारता. देवा कडेन आमी आत्तां वाचलें. देवा ताणें ताकाच बळवंत केलें. इंग्लिशान सांगता ही एनकरेज्ड हिमसेल्फ इन द लॉर्ड इज गॉड. हाव ही एनकरेज, ताका पयलेंचें देवान कशें चलयल्लें तें ताका उडासिता. देवा कडेन तो येता. ताच्या मोतीन ताका हेरांचे बरीच ताकाय कळवळे आसात. आमच्या जिवितांत सभेंत जावं दी, आमच्या घरांत जावं दी, कुटुंबा जिवितांत जावं दी, सबार पोवटी असले संगती घडता चलयत. कोणाचे एकलेसो मिस्टेक आमी त्याच विशयांत आमी उलयता. तुवें केल्ले वरी जालें, तुवें केल्ले वरी जालें. पूण सांगता मेळोन देवान कुटुंबांत जाल्यार कुटुंबांत सगळ्या कुटुंबाक सांगता देवान हाडलां देवाचें मुखामळ सोदच्या खातीर. आमची चूक जाल्यार देवा सरशीन येवन देवा कडेन विचारचे खातीर. देवा आमी कशें ह्या झुजांत असले एक आमच्या झुजांत आमकां एक कितें सोलवण म्हणलें बरी जाल्यार कशें आमी परतून जिखचें तें. इंग्लिशांत भोव सोबीत करून थंयसर बरयलां. देव ताका सांगता नॉट ओन्ली यू वील परस्यू दॅम, तांच्या फाटल्यान तूं वचनाय वेचे मात्र न्ही, बगार यू वील रिकवर एवरीथींग दॅट इज लॉस्ट. आमी मस्त आमच्या मिस्टेका वरवीं थोडे पोटी आमी कळवून घेता, सक्कड कळवून घेता. पूण आमी जिखोवंक जाय जाल्यार कशें जिखचें, कोण देवाचो ताळो फस्ट आयकोंक. ते सोकोंक नात, पूण तांचो लिडर जावन दावीद देवा मुखार वता आनी देवा कडेन विचारता. तर झुजांत जिखचें जाल्यार देवाचो ताळो आयकुचें फस्ट तें भोव सर गरजेचें जावन आसा. देव ताचे कडेन सांगता ताका सांगता तूं वच, तुज्या हातांत हांव सक्कड पाटी मेळाशें करता म्हूण सांगून. आनी ह्या लोकांनी असल्या वेळाचेर आमच्या झुजाच्या वेळाचेर आमी एक उडास दवरूंक जाय. सभे विरोध दुस्मान काम करता आसतना, कुटुंबा विरोध काम करता आसतना देवाचो ताळो आयकोनच्या मनशान आयकोनचे बरी आमी सहकार करी शिवाय फातरावंक आमी उखलचें न्ही. घोवाक जावयेत, बायलेक जावयेत, पुताक जावयेत, दुवेक जावयेत, या हेर कोणाक जावयेत, कुटुंबांत या सभेंत जावयेत, आमी देवाचो ताळो आयकोंक. देवा आमी चुकोन पडल्या, देवा आमचे तावन चूक जाली, पूण आतां आमी कितें करूं, आमी कशें आमी पाटी घेवयेत, दुस्मानान सोरून व्हेल्लें तशें विचारन ते मुखार येतात आनी ते मुखार वचून हर एक ते पाटी घेवंक शकतात. सो फॉर दीज पीपल डेवीड वॉज द ओन्ली हेल्प. तांणी पात्रांवक चिंतलो मनीसच तो मात्र देवा कडेन उलोवंक शकतालो. ताचेर मात्र देवाचो तो एक देवा तावन आयकूंक साध्य आसलें. आनी ताका जर तांणी ते फातरा येयल्लो तांकां जिखचें चान्स नासलें, तांणी कितें कळवून घेतलें तें पाटी घेवंक साध्य आसनासलें. तर आमी थोडे फावटी आमच्या जिवितांत तशें करता जावयेत गी. आमकां आशिर्वाद कोणा तावन मेळटा गी ताकाच आमी काडूंक चिंताव गी.
ताकाच आमी फातरावंक चिंतावंगी मिस्टेक जाल्यारय आमी मारूंक चिंतावंगी ताचे तावनूच ब्लेसिंग आमकां येवचें ताचे तावनूच देवाची कृपा आमचेर येवची ताचे तावनूच देवाच्या तावन जैत आमकां मेळचें ताचे तावनूच कितें आमी कळवून घेतलां गी तें आमकां फाटीं मेळोंक साद जावचें आमी केलां गी तशें आमच्या जिवितांत आमच्या सभेंत आमच्या कुटुंबांनी आमी केलां गी या आतां करते आसा सो देव आमकां शिकयते आसा तर एक मोइजेच्या त्या झुजांत तावन आमी शिकता खंयचे हात तुका आशिर्वाद जावन तुका जैत दिवंक उबारना आसा जगी ते हात खंयच्याय रितीन ते सकला देंवचे बरी करनाका तूं करशी जाल्यार तुका जीक मेळना आनी जर तुका झुजोंक आसा तुका कोण तुका सांगता झुजाक तुवें वचोन तें करीजे तुवें वसाजे तुवें सुवार्ता दिजय कित्याक म्हळ्यार तुका साथ दिता आसा तें करच्या बदलाक तूं कित्याक करनाय हांवें कित्याक करीजे म्हणून आमी चिंताव जाल्यार आमकां कोणाक देवान तें नम्य दिलां कोणाक तें देणें दिलां कोणाक तें एक अभिशेक दिला खंयच्या संगती खातीर त्या संगतींनी आमी करूं जाल्यार आमी सभा जावन जैते म्हणून जातले थंयसरी तशेंच हांगाचेरय तशेंच कोणें देवा तावन घेवन आशिर्वादाक कारण जालां तांकां ते करचे खातीर आमी अवकाश करून दिवंक जाय सो हर एक देवा तावन फाटीं तांकां मेळ्ळें कित्याक म्हळ्यार देवाचो ताळो तें आयकली आनी सांगाता ती गेली ओके एका घडये तांणी मारून चिंतलें दाविदाक पूण दाविदान देवा तावन आयकलें तें जाळा ताचे सांगाता ते गेली थोड्यांक थांकोंक ना तांकां ओके थांकोंक ना तांकां ते चलवले ते वाळ उतरोंक तांकां जालें ना पूण ते रावले थंयच थोडे अर्दे थंयच रावले पूण उरलेले गेले जैते वन जावन आयले थोड्यांनी म्हळ्यार त्या फाटीं आशिल्ल्यांक तांकां ते सगळें ते गडीत आमी वाचचें जाल्यार आमकां कळटा मुखार थंयसर थोडे सांगतात ते आमचे सांगात झुजाक येवना न्ही तांकां खाल्याक आमी सकट दिवचें तांचो वांटो कित्याक दिवचो तांकां पूण दावीद सांगता कोण फाटीं रावल्यात ते सांबाळून रावल्यात तेय आयिल्ले पूण तांकां जायनातले ते जाल्यार सो तांकांय तितलोच वांटो तांकां फावो म्हूण सांगता ओके सो एकवट हाडून एकामेकाची चिंतना करून हांवें मात्र केलें ताका काल्याक आशिर्वाद हांव चड काम करता न्ही तर म्हाका चड प्रशंसा तसलें न्ही आमकां सांगात दवरल्यांत आमकां देवान दिलां आमकां साथ जावचें बरी आमी करया कोणी फाटीं रावचें नाका पूण चलवणेन ह्या अस्कतकाये वरवीं आमी फाटीं आसतनाय तांचे विशयांत आमी चिंतया तांकांय मुखार हाडचे विशयान तांकांय देवाचे आशिर्वाद मेळचे खातीर पूण झुजोंक आमकां आसलें खर एकल्याक तें झुजोंक आसलें म्हणलें आमी समजूंक जाय सो हांगासर आनी एक लेसन कितें म्हळ्यार थंयसर दाविदाची मिस्टेक म्हणून आमी पळयता दाविदाच्या मिस्टेका वरवीं हें सकट घडलें पूण ताणें ती मिस्टेक सारकी केली ताचे तावन तें जालें पूण थोडे फावटी झुजांत आसतना आमचो दुस्मान तो ही इज नॉट फेर या ताचे थंय ते एक जस्ट मिन्स नीत म्हणली ताका तो करीत ना तो कुतंत्री तो आमकां नाश करून पळोवचें देवाचें योजन नाश करून पळोवचें आमी निराशी जावं जाल्यार आमी झुजोंक शकना आमी मुखार वचोंक शकना आनी एकल्याक उत्तेजन करूंक शकना म्हणलें ताका कळीत आसा देखून असले एक डिस्करेजमेंटान आमी कितेंच करनातले बरी आनी करतले आसल्ल्यांक तांकांय करनातले बरी थोडे फावटी आमी करूंक शकता आमी करची साध्यता आसा तशें आमी करनासतना रावोंक जाय आनी थोडे फावटी what I wanted to say was sometimes it is nobody's mistake कोणाची ते एक सूक थंयसर जाल्ले वरवीं ते घडले न्ही बगार ते सैतानाचें ते एक आक्रमण जाल्ले वरवीं घडलें म्हण आमी पळयता मस्त संगती आमच्या जिवितांत आमी पळोवयात सो देखून आमी हर एक फावटी कोणाचेर बोट चोखूंक आमकां सुलाभ जाता तें पळोवन आमी सांगचें न्ही या आमचे वयली ती जबाबदारी काडून आनी एकल्याच्या वयर
ताणें तशें करूं ना तितले वरवीं हांव अशें जालें सभेन तशें जालें ह्या कुटुंबान तशें जालें म्हणचें आमी रावया बदलाक कितें आमचे तोंड मिस्टेक जाल्यार आमी सोलवल्या जाल्यार तें परत आमकां फाटीं मेळोंक कशें आमी मेळयेत म्हणलें आमी चड तें ध्यान दिवया. सो आमी आखेर करता आसतना एक आमी समजता डेवीड रिकवर ऑल एट जिकलॅग बट ही हॅड टू फायट. ओके, ही हॅड टू फायट. सो परतून आखरेक त्याच सांगतीक हांव फाटीं येता. जिकलेगांत कितें सक्कड दाविदान कळवण घेतलें गी त्या सक्कडांनी कळवण घेतलें गी तें फाटीं मेळच्या खातीर दिवच्या देवान जैत दिवच्या देवान पूण तांणी झुजोंक आसलें. आमच्या जिवितांत ती जैत दिवचें देवान काम करचें देवान पूण आमी वगेत बसोंक न्ही. आमी झुजोंक आसा, आमी मागणें करूंक आसा, आमी मागोंक आसा, आमी आशेवंक आसा, आमी सॅक्रिफायस करूंक आसा, आमी देवाचें मुखामळ सोदूंक आसा, आमी कुरीस व्हांवोवंक आसा, आमी परत परत ताच्या पांया तळा येवन मागोंक आसा, सुकले ते दळा बक्षणें मागोंक आसा, परतून पवित्र आत्म्या कडेन सांगून पवित्र आत्म्या म्हाका कुमक कर म्हणून सांगूंक आसा. आमी सुकले ते दळा सलवले ते दळा आमी बक्षणें मागोवन परत सोम्या आमी कशें मुखार वचयेत. आज ध्यान करता आसतना म्हाका थोड्यो संगती म्हाका उडास येता आसतना हांव चिंतून पडलो. आय कॅनॉट अनडू द थिंग्स दॅट आय हॅव डन बट वॉट इज द वे फॉरवर्ड लॉर्ड. हांवें केल्लें थोडे संगती म्हज्या फाटल्या जिवितांत तुजे तावन हांव पयस आसतना हांवें केल्लें कितें आसा जाल्यार तें परतून सारकें करूंक म्हाका जायना. पूण वाट मुखार कितें सोम्या जिकलेगांत जाल्लें बरें पूण तांकां सक्कड फाटीं दिलें. देव आमकांय सक्कड फाटीं दिवं सोड देव. सो तें आमी उडास दवरया. आयच्या आखेर करता आसतना आमी उडास दवरया. आमी सोलवल्या जावयात झुजांत सबारपटीं सोलवल्या जावयात. पूण देव आमकां जैत दिवचो तो जावन आसा. पूण आमी वगेत रावल्यार आमकां जैत मेळना. आमकां उठोन झुजोंक आमकां मौन आसूंक जाय जैत. सो देवाचें उतर सांगता सबमीट टू गॉड एंड रेजिस्ट द डेवल एंड ही will flee from you. 1 Peter 5:8-9 आमी वाचया आनी आमी मागणें करया. पेद्रूचें पयलें पत्र 5वो अध्याय 8 ते 9. ही स्टडी हांव मुखार सून व्हरतलों आनी एक सडीत विवर आज पळयनातलें आनी सांगूंक शकनातलें तें परत हांव हाडून तें कंप्लीट करूंक वतलें. सो हांगासर अशें बरयलां पेद्रू सभेक बरोवन सांगता जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देंवसार गरज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हणून सोदून भोंवता. भावार्थान तीर रावून ताका तुमी मुखार रावा. संवसारांत सगळ्यांत शिंपडलेल्या तुमच्या भावा भयणींकी तसलेच कस वसूंक आसात म्हणून उगडास दवरा. झूज हर एकल्याकी आसा. ओके, आमी थोडे फावटी हें हांगासर आसता आसतना आमी चिल्लर करून सांगता थोडे फावटी सैतानाक कांयच पावर ना तो कितेंच करूंक शकना म्हणून. ताका कितेंच करूंक शकनातलें जाल्यार मस्त जण पडतीनात आसले, मस्त देवाचे सेवक पडतीनात आसले. आमी समसावा विशयांत आयतारा दीस ध्यान केलें आमी. ओके, समसावान बरें करून आरंभ केलें पूण तो आखेर पर्यंत त्याच एका देवाक समर्पीत जाल्ल्या जिणयेंत तो वसोंक जावना. आयतारा दिसा हांव तें सक्कड सांगूंक हांव सोकोंक ना पूण तातूंत हांव एक लिसांव कितें गे म्हळ्यार सबार सेवक तांचे एक प्रिमॅच्युअर डेथ. ओके, थोडे फावटी मिनिस्ट्री डेथ, थोडे फावटी सेवा ती खंयच्या रितीन मुखार वचून ती आणकी बाळगोवंक जाय आसली ती एकच फावटी स्थगीत जाता. अर्द्या सेवा मोडटा. थोडे फावटी सेवक मरतात, थोडे फावटी सेवा मरता. त्याच अभिशेकान त्याच एका रितीन ती मुखार वचोंक जायना. कित्याक म्हळ्यार थंयसर सैतानाच्या त्या ताळण्यांत ते संपूर्ण पडटात आनी ते ताका अवकाश दितात. ओके, पथकान पडटात सगळे ह्या समसावा बरी कितें ते एक समर्पणांत ते रावणान जगयेत तशें जायनातलें बरी. देखून हांगासर
हांगासर कितें सांगता तुमी तुमी जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देंवसार गरज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हूण सोदून म्हणटा कोणाक गिळचें हूम ही मे डिवावर ओके सो कॅन ही डिवावर ऑफकोर्स ही कॅन नाजाल्यार थंयसर जागृत रावंक तो सांगतना ताका अवकाश दिल्या क्रिस्त थंय रावन क्रिस्ताक समर्पण करून आमी अखेर पर्यंत तीर रावल्यार ताका कांयच करूंक शकना तेंच हांगासर कितें सांगता ओके इट्स नॉट इन दीस प्लेस हांवें तुमचो भावार्थान तीर रावन ताका तुमी मुखार रावा ओके सो आनी एक कडेन जाकोबाच्या पत्रांत तें आमी वाचता सबमीट टू गॉड एंड रेजिस्ट द डेवल ओके जाकोबाच्या पत्रांत पंचव्या अध्यायांत हांव चिंतता तें 7वें या 8वें वचन जावयेत तें सांगता सबमीट टू गॉड एंड रेजिस्ट द डेवल एंड ही वील फ्ली फ्रॉम यू देवाक तुमी अधीन जाया आनी देंवसराक तुमी मुखार रावा त्या दाळा तो तुमचे तान पयस धांवतलो सो देवाक केदाळा अधीन जावन आसतना त्या दाळा सैतानाक आमी मुखार रावोंक शकता नाजाल्यार आमी मुखार रावोंक शकना ओके सो तें एक आमी उडास दवरया ओके तो ताका कांय बळ ना ताका कांय करूंक जायना तें सत न्ही ओके तें सत न्ही आमी क्रिस्त थंय आमी देवा थंय केदोळ म्हणसर रावता देवाक अधीन जावन रावता त्या दाळा ताका आमचे विरोध कितेंच करूंक जावना चॅप्टर 5 और चॅप्टर 4 म्हणलें जेम्स चॅप्टर 4 7 थंयसर आमी पळयता देरफॉर सबमीट टू वर्स 7 ओके जाकोबाचें पत्र 4 अध्याय 7वें वचन देखून देवाक तुमी खाल जाया देवाक तुमी अधीन जाया म्हळ्यार चड बरें खाल जाया देंवसराक आड रावा देंवसराक तुमी मुखार रावा ते दाळा तो तुमचे तान पळटलो ओके सो आमी उडास दवरिजे देवाक आमी अधीन जायना जाल्यार आमी देंवसरार मुखार रावंक आमी शकना जेजून कितें म्हळें संवसाराचो अधिपती येता तो संवसाराचो अधिपती संवसार काळोखान आशिल्ल्यांच्या सगळ्यांचे तांचे दोळे तो मंक करून तो ते दांको ते उक्ते जायनातले बरी तो करूंक शकता तो सभेंत आशिल्ल्यांक तो देवातान पयस वचोंक कारण जाता ताका अवकाश दिल्यार ताका इडेन दिनाकात म्हूण देवाचें उतर सांगता केदाळ आमी इडेन दिना देवाक आमी खाल जाता देवाच्या बियान आमी रावता जागृत रावता देवाक मेसवंक जाय म्हूण आमी राखून रावता आनी प्रयत्न करता हर एकामेकाचो सांगात घेवन आमी सांगता आमचें सूख एकामेकाक सांगता जाकोबाच्या पत्रांत त्या 5व्या अध्यायांत त्या एलियाच्या मागण्या विशयान सांगता आसतना तुमचें सूख तुमचे अपराध तुमची पथकां एकामेकाक उसान सांगा आनी एकामेका तावन मागणें घेया एकामेका खातीर मागया त्या संदर्भात एलियाच्या मागण्या विशयांत जाकोब सांगता ओके सो आमी जागृत रावंक आसा आमी मागण्यांचो सहाय घेवंक आसा आमी खालतेपणान रावंक आसा आमचें काळीज मोडलेलें जावन देवा मुखार आमी येवंक आसा आमी तिरस्कार करूंक आसा आमी सैतानाक मुखार रावचें जाल्यार देवाक अधीन जावंक जाय नाजाल्यार आमी जिखोवंक आमी शकना सो देखून आमी हें झूज म्हणटा आसतना आमी चिल्लर जावन घेवचें नाका झूज इज डिफिकल्ट थिंग झूज कश्टांचें जावन आसा झूज मारेकार जावन आसा पूण देवाक अधीन जावन ताच्या उतार आमचे थंय घेवन रावता आसतना ताचें तें झुजा कावाच आमी घेवन रावता आसतना त्या दाळा आमी आमचे विरोध तो जैतेवंत जावंक शकना देखून आमी उडास दवरया आमी झुजान आसतना ताचें तें कवच आमी घेनासतना आमी झुजाची मुस्तायकी नेसनासतना झुजाक तयार जावन आमी सैतानाक मुखार रावनासतना आमी जिखोवंक साद जायना आमी केदाळ ताका आड रावना तो मुखार येवन आमचें कितें आसलें तो काड व्हरोंक आमच्या भुरग्यांच्या जिवितान आमच्या काजारी जिवितान सभेंत
आसले तो खाड दवरूंक तो ताका आड रावनांतलो तो येता कित्याक म्हळ्यार तो वंचक जावन आसा. तो ही इज ए डिसिवर. ही वील ट्राय टू टेक वॉट इज नॉट हीज. ते आमी देवाक अधीन जावन ताच्या मुखार रावन आमचें गाड करचें, आमचें सांबाळून धरचें, आमी आमचें ताचे भितर भोंवतणी घड घालचें, ती जबाबदारी आमची जावन आसा. दादल्यांची जबाबदारी आसा, स्त्रियांची जबाबदारी आसा, भुरग्यांची जबाबदारी आसा. कितें पुरो आमी करूंक जाय जें तें करूंक आसा. मोयजेक जबाबदारी आसा, जोशुवाक जबाबदारी आसा, आनी आरोनाक आनी हुराक जबाबदारी आसा. दाविदाक जबाबदारी आसा, आनी दाविदाचे सांगाती जावन आसलेल्या हेर झुजाऱ्यांक तांची जबाबदारी आसा. सांगाता आमी रावन झुजता आसतना आमी जैत व्हरोंक पावतल्या. एकलो न्हय बगार सांगाता आमी रावन एकामेकाक कुमक करून आमी एकामेका खातीर मागोन आनी एकामेकाक सांगोन सहाय विचारून कुमक विचारून आमी झुजांत जैत व्हरोंक शकतल्या. तर आमी मागणें करया देव हें उतार आणकी ध्यान करूंक आमकां साध्य करूंक दी. कितें म्हजें तावन तें सारक्या रितीन विवर्सूंक जावना. देवाचो आत्मो आमी ध्यान करता आसतना, आमी मागणें करता आसतना आमकां दाखोवन दिवं दी. ताच्या ते ह्या झुजांत आमी आसता आसतना आमकां सदांच जैत आमकां प्राप्त जावचे खातीर. मोगळा सोम्या ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. जैत दिवचो झुजारी तूं जावन आसाय तुज्या उतरांत सांगिल्लें बरें. सोम्या आमच्या मोदेगांत आमचे सांगाता आसचो तूं. पूण आमी तुका वेंगून रावल्यार मात्र, तुका अवकाश दिल्यार मात्र, तुवें सांगिल्लें बरी आमी केल्यार मात्र, आनी आमी झुजल्यार मात्र तूं आमकां जैत दिताय म्हूण तुज्या उतरांत आमी शिकल्या आस. जिखल्यागान जावं दी. ह्या त्या मोइजेन आमाले कितें सांगता झुजतना जावं दी. कितें पुरा थंयसर आमकां तुवें दाखोवन दिलें. सोम्या तांतलीं लिसांवां परत ध्यान करूंक आमकां तूं साध्य कर. आनी ताच्या मुखांत खंयच्या रितीन आमी एकवटान झुजोंक आसा गी तें करूंक आमकां साध्य कर. बापा खंयचे हात उबार नासा जंय गी मागण्यांत, खंयचे हात आशिर्वादा खातीर उबारून आसा जंय गी, खंयचे हात जैत हाडच्या खातीर उबारून आसा जंय गी ते आमच्या सभेंत जावं दी, आमच्या घरांत जावं दी. ते उबारून आसोंक आमकां कुमक करूंक तूं साध्य कर सोम्या बापा. आनी त्या मुखांत तूं आशिर्वाद घाल. कोणें खंयची जबाबदारी करूंक आसा गी ती करूंक आमकां कालतेपण तूं दी सोम्या. आमचे वयर दवरलेल्यांक अधीन जावंक आमकां तूं साध्य कर. आमी कॉम्पीट करूंक ह्या स्पर्धात्मक रितीन दुसऱ्यांक खंयच्या जाग्यार दवरलां गे त्या जाग्यार तांचें काम करूंक आमी सोडिनातलें जाल्यार आमकां तूं बक्षी. आमचें काम, आमकां दिल्ली जबाबदारी पत्तेनेन करूंक, विश्वासीपणान करूंक, तुज्या बोळान करूंक आनी दुसऱ्यांचो हात उखलून धरूंक आनी ते एक सांगाता जैत पळोवंक. दुस्मानाच्या सर योजनांच्या कुतंत्राच्या विरोध, कुटुंबांच्या विरोध, काजारी जिवितांच्या विरोध, आमच्या सभे विरोध, आराधना विरोध आनी सभेक दिल्ल्या दर्शना विरोध सोम्या सैतानान करचें हर एक तातूंत आमी झुजोन जैत मेळोवंक आमी कारण जावंक तूं फावो कर. आमचें दर्शन नीज जावं दी सोम्या. ह्या मंगळूर शहराक तुजें आशिर्वाद येवं दी. मंगळूर शहराक एक उज्जीवन येवं दी. आनी कितें सोम्या आयतारा दिसा तुवें आमचे कडेन उलयलोय गी तें सत जावचे खातीर आमकां झुजोंक तूं साध्य कर. आमच्या जिविताच्या खालाचेर सोम्या, आमच्या संततीच्या खालाचेर, आमच्या भुरग्यांच्या खालाचेर तांकां एक देख जावन आमी चलोवंक आमकां तूं साध्य कर. सोमारा दीस कितें आमचे कडेन उलयलोय एक व्हड पावसाचो आवाज थंयसर आयकलो म्हूण एलियान सांगून तो मागण्याक गेलो. तो त्या मागण्यान थंयसर झुजलो आनी ते सोम्या ते एक मोड येवचे बरी ताणें केलें ताच्या मागण्या मुखांत्र. तशेंच आमच्या मागण्या मुखांत्र, आमच्या समर्पणा मुखांत्र दुसऱ्यांनी तांच्या जबाबदारीनी संवसाराच्या कुशलायांनी फाटल्यान वता आसतना आब गेल्ले बरी काण जेवण करूंक वता आसतना एलिया कशें मागण्यांत रावलो तशेंच आमकांय सोम्या आमकां राखवली जावन कितें तूं सांगताय गी तें करच्या खातीर, तूं कितें दाखयताय गी तें पळोवच्या खातीर, तें मोड पळोवंक
तो पावस असो, उज्जवनाच्या पावस असो, पवित्र आत्म्याच्या त्या तसो तो आवाज, तसो तो ताळो आयकोंक आमकां तूं साध्य कर. आनी त्या खातीर झुजोंक, तें जावच्या खातीर झुजोंक आमकां तूं साध्य कर. एकवटा खातीर झुजोंक आमकां तूं साध्य कर. तुजें प्रेझन्स, तुजें ती महिमा आराधनांत प्रकट जावच्या खातीर झुजोंक आमकां तूं साध्य कर सुम्या. बापा साल्वासांव येवच्या खातीर झुजोंक आमकां तूं साध्य कर. कितें तुजें म्हणलें आसा की तें फाटीं घेवंक आमकां तूं साध्य कर. आमी मुखार वसोंक तूं साध्य कर. कितें आमी कळवून घेतलां, सभा जावन जावयेत, ह्या काजरी जोडी जावन जावयेत, ह्या कुटुंबां जावन जावयेत. कितें तें सकड आमकां फाटीं मेळच्या खातीर झुजोंक आमकां तूं साध्य कर. तुवें दाखोवचें बरी, तुज्या पांया तळा बसून दाविदान इसारलें बरी आमकांय इसारोंक आनी तुजो ताळो आयकोंक आनी कशें तें फाटीं जोडून घेवंक. आमच्या भुरगीं तुजे तावन पयस गेल्यान जाल्यार त्या भुरग्यांक तुजे थंय फाटीं हाडचे खातीर, आमच्या घरचे कोणी सांदे तुजे तावन पयस गेल्यात जाल्यार तांकां तुजे थंय फाटीं हाडचे खातीर कितें आमी करी जाय, खंयच्या रितीन आमी झुजोंक जाय तें आमकां दाखोवन दी सोम्या. आत्म्याच्या बाचाव्या खातीर झुजोंक आमकां तूं साध्य कर. साल्वासांव हेरांक मेळच्या खातीर झुजोंक आमकां तूं साध्य कर. स्वस्थता मेळच्या खातीर, कोण पिड्यांत आसात की तांचे खातीर झुजोंक सोम्या आमकां तूं साध्य कर सोम्या. बापा तें तुज्या आत्म्या मुखांत्र आमकां तूं बोळवंत कर, आशिर्वाद कर. हांगा आसले हर एकल्याक तूं आशिर्वाद कर सोम्या. बापा तुजो ताळो आयकोंक साध्य कर. आमच्या ध्याना वेळाचेर, आमी न्हिदल्ल्या वेळाचेर तूं कितें सांगोंक आशेताय जाल्यार ह्या स्टडींत आमच्या म्हज्या त्या लिमिटेडनेसा मुखांत्र कितें तूं सांगोंक आशिल्लें तें उरलां जाल्यार सोम्या तें कळीत कर सोम्या. म्हाका तूं कळीत कर, आमकां हर एकल्याक तूं कळीत कर. आनी ह्या मुखांत्र आमी एक जैतवंत सभा जावन, जैतवंत लोक जावन आमकां मुखार वसोंक तूंच साध्य कर, आशिर्वाद कर. आनी आमकां समाधानान तूं धाड सोम्या. तुका जावं दी महिमा सदां काल. मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन.